Warna Kastor Kampung Bola Tasar Tangkap Polisi Awalnya lagi Jam dan acara cerita Matsudis yang berkaitan dengan Waswashi Buat Penyandang Achinisa Berapa lagi pasal Debakar dan di Masni Cipristita Pratimesh Echa berapa lagi pasal di Cipristita Kalkangkar Magaya Pratimesh mencoba pasal Terus Rachel Harris Echa Termalisa Debakar dan di Masni Cipristita Vijay Kumar Harris Magaya juga sebagai sahabat lagi Dewan Waswashi Buat Penyandang dalam cerita Fawazan jadi jauh Rachel Salon Echa pasal Magaya Melagin Jose Fernandez, Charles Pastor Mesita, Farasi Jose Fernandez, Regina Anton Fernandez, Charles Mesita, Zeva Fernandez, Bastin Marian Borges, Charles Mesita, Salvo, Kazmel Carmel, Charles Mesita, Paul Fernandez, Maria Sagan Chair, Paul Pastor, Devanda Chipat Karoksur, Taka Sasnache, Sukva Chair. Papace, Budace, ani pavitro Atmace navi. Amen. Amcia somia Jesu Christa Cicurcum, Devatso Mogari pavitro Atmace ecum, Dulce Sobeasu. Dulce Sobeasu. प्रीतीच्या भाव बहिणींनो आयज सध्या काळाचो 31 येता आणि आयच्या सेवा धर्माचो विषय जो आसा नवी आज्ञा अपनावया सर्गीची दायजी जावया देव आपल्या भुरग्यांचो एकसारको मोग करता आणि ह्या क्रिस्ती मोगाचे गवाय जावन आमकां आपयता देवाचो मोग भोगसोनेचो शांतीचो दुसऱ्याचे बरे चिंतपाचो खातीकायेचो आनी कड्याकाचा मनान केलो मोग देवान आमकां आसतना सासणीक सुखात रचली आनी जेजू वरवीं आमकां सर्गेची दायजी जावचे देणे फावो केले आमी सर्गी राजाची दायजी जातले जाल्यार जेजूची मोगाची नवी आज्ञा आमी पाळूंक जाय देवाच्या वावरात आमी सहभागी जावंक जाय आमचे उक्ते मन दाखोवंक जाय आनी देवाक जाय तेच करूंक जाय आनी केन्नाच जेजू जिखून घेतलोले सर्गेचे रास आमकां फावो जातले हो आमचो भरवसो आनी भरवसो आमकां फटयना देखून ही भरवशान मोगाची नवी आज्ञा आमी वेव्हारांत घालूंक जाय सर्गी रात जोडून सदांच तयार आसूंक आमकां देवाची कृपा ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया जेजूची नवी आज्ञा मानून घेवंक त्या प्रमाणेची नवी आज्ञा म्हळ्यार मोगाची सेवे चाकरेची आज्ञा जायते फावटी आमी दुस्मानकाय धर्मांतरांचे त्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक बंधा पासून आमी दूर धरुया सगळी सगळ्यांना म्हणुया हांव पत्नी ईश्वर देवा आनी तुमकां आवडीन Sorpăt vedal de
प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करता. जे तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग कर आनी जे तूं आमकां वाचयताय ताची आशा धर. भलेपणान आमकां फावो कर आनी ह्या अतीर संवसारांत स्वर्गीच्या सदां तोपतल्या सुखाचे आमची काळजां थीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सगळ्या राष्ट्रांतली सगळ्या भाव भयणी हाडटली. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वयले वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, सगळो वासो उगयतल्या राष्ट्रांक हांव एकवटून खापयता. ती म्हजी महिमा पळोवंक येतली. हांव तांकां एक खुणा दितलो आनी तांचे मदें जिवी उरल्या तांतल्या थोड्यांक तार्शीस, पूत, लूद, मोचेस, रोश, तुंबार आनी जवण ह्या राष्ट्रांनी आनी म्हजी खबर केन्नाच आयकूंक ना आनी म्हजे वैभव पळोवंक ना त्या पयशिल्ल्या जुव्यांनी धाडटलो. ती म्हजी महिमा राष्ट्राक प्रगट करतली. जशें इस्रायलाची प्रजा नितळ आयदनांनी घालून आपली दानां सर्वेस्पराच्या मंदिरांत हाडटात, तशेंच ती म्हणटात, सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रांतली सगळ्या तुमच्या भाव भयणी घोड्यांचेर, रथांनी, माचीलांनी, गाडवाचेर, खेतराचेर आनी उंटाचेर बसून जेरुसलेमांत आसलेल्या म्हज्या पवित्र दोंगरार हाडटली. तातल्या कांय जाणांक हांव याज्ञीक आनी लेवीत करतलो म्हणटा सर्वेस्पर. देवाचे उतर हे हेब्रेवांक बरयलेल्या चिठीवेले वाचप. भाव भयणीनो, तुमकां आपली भुरगीं म्हणून देव तुमचे कडेन धीर दिवपाची उतरां उलयलो.
ती तुम्ही विसरल्या? म्हज्या पुता, सर्वेस्पर तुझ्या चुकी काडटा तेन्ना तूं ताका चीत दी आनी तो तुका दुपाटी दिता तेन्ना तूं जीव सोडिनाकाय. कित्याक सर्वेस्पर मोग करता ताका कस्त लायता आनी आपलो पूत कसो लेखता ताका नीट करता. तुम्ही नीट जावचे खातीर सोंसता. देव तुमकां आपली भुरगीं कशी वागयता. बापायचो मार खाय नासलेलो कुणूय तरी पूत आसा. खास पडटा त्या वेळार ती खुशालकायची न्हय पूण दुखीची वस्त दिसता. पूण त्या उपरांत असले खास्ती वरवीं पूत शिकयलेली मनशां शांतीची बऱ्या जिविताची फळां भोगूंक पावतात. तर तुमचे खाला लांबतले हात वयर उबारात आनी तुमचे अशक्त जाल्ली दोंगरां घट करात आनी तुमच्या पांयांची चांटां नीट रस्त्यार पडून दी. अशें करता तो धोको कातरून उडोवंक पडचे ना पूण आदले बळ ताका मेळटले. देवाचे उतर हे. उद्गाराक आमी विरवया. सोमी म्हणटा वाट सत आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बगर म्हज्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. लोकाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तो एका नगरात आणि गावात वचून तो शिकवण दिते जेसल्याची वाद चलयतलो. तेन्ना कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारले, सायबा, सोदवण जोडूंक पावतली ती तोडेच काय? ताणें तांकां अशी जाप दिली, अशी तारवंतल्यान भितर सरूंक जाता तशी वावरात. कित्याक हांव तुमकां सांगता, जायतीं जाणे भितर वचूंक सोडटलीं पूण ताचे चावची ना. करच्या दोनया भितर वचून एकटां दर तांपल्या उपरांत तुमी भायर रावन दारार मारून म्हणूंक लागतल्या, दोनया आमकां दार उगड. आनी तो तुमकां अशें म्हणटलो, तुमी खंयची ती हांव नाकलो. तेन्ना तुमी म्हणटल्या, तुज्या म्हऱ्यान आमी जेवल्यो आनी पिवल्यो आनी आमच्या वस्तांचेर तुवें शिकवण दिलाय. आनी तो तुमकां सांगतलो, तुमी खंयची ती हांव नकलो वायट करतली न्हू. सगळीं तुमी म्हज्या तावन पयस सोरात. तेन्ना अब्राहम, आयजाक, जॅकोब आनी सोमेस्त प्रभादी देवाच्या राज्यांत आसले आनी तुमकां भायर उगडली पळय. कशी म्हूण तुमी
थंय रोडून करून आनी तांत करून आसलिया वंती ओस्मते उतोरी आनी ताकोयनी तावून लोक इतलो आनी देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतलो आनी पळयात आतां निमाणी आसा ती पयली जातोली आनी पयली आसा ती निमाणी जातोली. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयचो सेवादर आमकां आपयता जेजूची नवी आज्ञा मानून घेवन सर्गीचे दायज आमी जावन सर्गी राजाचे दायज जोडून प्रितीच्या भावा भयणींनो, भाग्यवंत मार्टीन ताचो बापूय एक आन भावार्थी म्हळ्यार क्रिस्तीन आसलो आनी देखून भाग्यवंत मार्टिनाक बाप्तिस्माक घेवन जावना. पूण एक सैनीक कसो तो वावरताना एक दीस आपल्या वावराक वयताना ताका वाटेर एक भिकारी दिसता जो थंडीन कुडकुडतालो. भाग्यवंत मार्टिनाक चुरचुरे दिसता आनी आपूण न्हेसलेले जे आंगवस्त्र आसा आपले कपडे जे लांब त्याचे कपडे असले थंडीच्या दिसांनी ते काढून अर्धे तो त्या भिकाऱ्याक दिता आनी आपली पुढची वाट चलता. त्या राती तेच न्हेसून घालून जेजू ताका सपनान दिश्टी पडटा आनी तेन्ना भाग्यवंत मार्टीन आपले जिवीत बदलता. तो बाप्तीस्म घेता, एक बरो क्रिस्तांव कसो जाता आनी जेजूच्या सांगाता एक वावराडे जेजूचो कसो तो यादीक जावन तो जेजूच्या वावरांत सहभागी जाता. त्या उपरांत भाग्यवंत हिलरी सांगाता मॉनेस्ट्री मठवाची जिवीत तो सुरू करता. खेरीत आपल्या भावार्थान जो तो आपलो भावार्थ जो आसलो त्या भावार्था वरवीं जी परजा कुड्ड्या देवाची पुजवण करताली, दुसऱ्या देवाक पुजताली, तांकां जिव्या देवाची वळख दिता आनी अशे तरेन आपल्या देखीन आपल्या शिकवणेन आपल्या जिविता वरवीं न्हू फकत आपूण सर्गीचे दायज सोडून घेता पूण दुसऱ्यांक सर्गीची दारां उक्ती करता. बघा भाव भयणींनो, आयची वाचपां आमकां खेरीत हे सर्गीचे राज आमी कशे जोडूंक जाय. सर्गीचे राज हो प्रश्न जो फारिजेवानी आनी धर्मशास्त्रान जेजूक विचारलो. सर्गीच्या राज्यात कोण भितर सरून पावतली ह्या प्रश्नाक ही वाचपां आमकां उत्तर दिता. पयले स्वातेर सर्गीचे राज आयचे पयले वाचूंक सांगता इसायास प्रवादीचें पुस्तक. ते कोणाक तुमकां आसा कितें गॅरंटी? तो पहिले वाचून सांगता देवान सर्गीचे राज आख्खे सृष्टीक सगळ्याक पहिले जुदेवान देव सोडून दितलो म्हणून समज आसली. पूण आयच्या वाचपान इसायास प्रवादी देव हे राज सगळ्याक उक्ते करता, सगळ्याक फावो करता. पूण ते राज अणभवूंक दर एकल्यान प्रयत्न करूंक जाय. आज गांवांत जेवण आसा म्हळ्यार आमंत्रण सगळ्याक ना, पूण पोट भरतले जेवूंक गेल्यारूच ते आमंत्रण स्विकारून ते पावल्यारूच ना, ते जेवणाची रूच, त्या जेवणाचो आनंद, त्या कार्यक्रमाची खुशालकाय, ती संभ्रमी आमकां आमी पावल्यारूच ते तितून सहभागी जावंक जाय. तेच भाशेन हे स्वर्गीचे राज देव सगळ्यांक उक्ते करता, पूण आमची जबाबदारी आसा. आयच्या दुसऱ्या वाचपान इब्राहिम बरयलेली चिठी, इब्राहिम बरयलेली चिठी लेखक सांगता देवान आमकां आपली भुरगीं केल्या आनी जर तर आमी देवाची भुरगीं जाल्यार एक बापूय कसो आपल्या भुरग्यांक शिस्त लायता ना,
तेच भाशेन देव आमकां एक शिस्त लायता, म्हळ्यार नेम कायदे आसात न्हू, देवाची समृद्ध आसा, देव आमकां एक मार्ग दाखयता, एक वाट दाखयता, ती वाट आमी चलोवंक जाय, तो मार्ग आमी स्वीकारूंक जाय, ती शिस्त आमी आपणावंक जाय, तेन्नाच आमी तेचे दायज आतांची भुरगीं जावंक पावतले. म्हळ्यार देवान आमकां आपली भुरगीं कशी केल्या म्हणून देव आमकां वेगवेगळे तरेन आकार ती दिता ना. जशें आमी आमच्या भुरग्यांक, ज्या भुरग्याच्या जिवितांत, ज्या मनशाच्या जिवितांत जर शिस्त ना, जर एखादो मनीस बेशिस्त आसा जाल्यार ताचें जिवीत कसलें जातलें. जर तर आमी कश्ट करिना ना, मेहनत करिना जाल्यार आमकां तेजें फळ मेळना. बेश्टेच आमी दिसपट्टे उठून बसल्यार कश्ट ना केल्यार कितें मेळटलें आमकां? आमचें जिवीत सुखी जातलें, आनंद आमकां जातलो, संतोष भरीत आसतलें, खुशाल भरीत आसतलें ना. आमी थोडे फार कश्ट करूंक जाय. कश्ट म्हळ्यार शिस्त, त्याग आसा भितून ना. आनी जो पर्यंत आमी करिना तो पर्यंत आमकां तेजें फळ मेळना. म्हणून इब्राहिम बरोबरीची आमकां उपास करता. आनी एकच एक प्रश्न ताच्या शुभ वर्तमानांत हो प्रश्न, सर्गीचे राज कोणाक? हो थोड्यांकूच. आनी जेजू ह्या प्रश्नाक कितें उत्तर दिता? जेजू प्रश्नाक उत्तर दिना, ताका सांगना, पूण जेजू म्हणटा जो कोण अशीर दारवंडांतल्यान भितर सरून प्रयत्न करतलो तोच स्वर्ग राज्यांत भितर वचून पावतलो. सर्गीचे दायज, सर्गीचे राज ताका फावो जातले. म्हळ्यार जेजू हे सर्गीचे राज कोण जोडून घेतलो सांगना, पूण मार्ग दाखयता. अशीर दारवंडांतल्यान कोण भितर सरत ताकाच ते फावो जातले. अशीर दारवंड म्हळ्यार कितें मुखार पावले? माझी कॉलेज जाता पहिलीच पावट धाकटे दार. ओके, दुसऱ्या जाग्यार हेच समज जेजू दितात न्हू. एका उंटाक न्हू सुयेच्या बिडांतल्यान वचून आदीक सोपे, पूण एक ग्रेस्त मनीस सर्गी राज्यांत भितर वचूंक पावना. हीच समज वेगवेगळ्या उतरांनी वेगवेगळी समज दिवन उदाहरणां दिवन जेजू आमकां सांगूंक सोदता. सर्गीचे अशीर दारवंड म्हळ्यार कितें? आयच्या सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां. अशीर दारवंड म्हळ्यार व्हडले दार आसना इगर्जेचे, तर धाकटे आसले जाल्यार वांकोवन येवचे लागले आसले जाल्यार थोडो त्रास, कश्ट करप जाय ना. पूण थोडी भायल्या दारां कितें ह्या दारांतल्यान कोण वयतलो वांकोवन? व्हडले दार करूंक जायना, म्हणजे कश्ट नाका, सादें सोंपें जिवीत ना. पूण जाका खुशी आसा ताका खरेंच मोग आसा देवाचो, जो कितकेय कश्ट आसूं दी तो तातूंत भितर सरतो. थोडे दीस फाटी आमी एक बायल येताली ना, एक जाणटी आवय येताली. खंयच्यान येताली ती जाणा तुमी? ढोलगरवाडी. ढोलगरवाडी सुद्दां कितल्यो 2-3 म्हाका दिसता वाहनां बदलूंक जाय तिका प्रवास. पूण तिका जितके आव्हान तिचे, त्या आव्हानाक ती फुडें सरली आनी जेजूच्या मोगा पासून ती येताली. घडीक तिका बरें ना, कित्याक जाणटी आसली ती, घडीक बरें नासतलें म्हणून ती येवंक पावना कसल्या अडचणीक लागून. पूण तिच्या काळजांत तो देवाचो मोग आसलो, तो मोग तिचो कोणी पालोवंक ना. तसली आव्हानां म्हणजे 2-3 बसी चेंज करून ना, वाहनां प्रवास करून म्हळ्यार कोणाक जाय ते मिस जेजू तसो. पूण ते आशीर दारवंडांतल्यान म्हळ्यार कश्ट, त्याग आसा, कश्ट आसा न्हू, त्याग आसा, आडखळी अडचणी आसा, ताका ते सामोरे जावन, ताका फुडें वचून, ताका तोंड दिवन ते आपलो उद्देश म्हज्या जेजूक हांव मेळोवंक वयता. आनी म्हणून आशीर दारवंड म्हळ्यार त्यागाचें जिवीत, कश्टाचें जिवीत न्हू, खालतेपणाचें जिवीत, जे जेजून दाखयला ती वाट. आनी म्हणून आयच्या उद्गारांत कितें आसलें? वाट, सत आनी जिवीत हांवच. जुवामाचें शुभ वर्तमान 14व्या अध्यायात 6 वाट, सत आनी जिवीत हांवच. जेजू आमकां ती वाट दाखयता. ती कसली वाट? सर्गीचे राज सोडून घेवन, म्हळ्यार
जेजून दाखयलेली वाट, ते सत आणि ते जिवीत. म्हळ्यार ती वाट चलोवन तो मुकुट जोडून घेवंक, देवाचो सांगात जोडून घेवंक आमकां त्याग करूंक गरजेचें. कसलो त्याग? भगवान मार्टिनाचें उदाहरण ना, तो अनभावार्थी क्रिस्तीन असलो, पूण जेन्ना ताका दिसलें एक जो भाव थंडीन भिकारी, ताका काय गरज नसली, पूण आपले अर्दे घालून आपले आंगवस्त्र ताका दिता, ताच्या आदाराक पावता. आनी त्या राती तो जेजूक पळयता, ते न्हेसोन ना ती आंगवस्त्र म्हणून जेजू ताका सपनांत दिश्टी पडटा. म्हळ्यार जे कितें तूं ल्हानांतल्या ल्हानाक करताय ते म्हाका करताय. आनी म्हणून हो आशिर्वाद वांटो म्हळ्यार जे आमी जिवीत जिवंक जाय, क्रिस्ती जिवीत, क्रिस्ताचें जिवीत, क्रिस्तान दाखयलेली वाट. म्हळ्यार भगवान मार्टीन त्याने त्याग केलो आपले आंगवस्त्राचो. म्हळ्यार ताकाय थंडी लागताली, ताणे आपणाक थंडीक लागूनच ते आंगवस्त्र घातलेले, पूण त्याग केलो ताणे. आपुणूय सोंसले ते कश्ट, त्याच्या सांगाताक, त्याच्या आदाराक पावलो. आनी जेजून ताका आपले दर्शन दिले, दाखविले जे कितें ताणे केले ते ताचे पासून. आनी म्हणून ताणे आपले जिवीत बदलले. जेजूचो पाटलाकार जालो, पवित्र स्नान घेतले, जेजून ताका सर्गीचे दार उक्ते केले. पूण भगवान मार्टिना ते स्वीकारले आनी त्या वाटेर तो चललो. आनी म्हणून आयज आमकां मोगा भाव भयणीनो, जेजून आयच्या शुभवर्तमान स्पश्टपणे सांगता, आमी सोम्या म्हणून आमकां दार उक्ते जावचे ना. 8 वाजता इगर्जेचे दार बंद जाल्यार म्हळ्यार दार उक्ते आसा म्हणून येवंक जाता ना. केन्नाय मीस सुरू जाल्यार वाचपाच्या टायमार लोक येता, ओके थोड्यांनी अडचण आसा, अडखळी आसा, पूण आमी सवय प्रमाणे म्हळ्यार चलता, हे दार उक्ते आसा. पूण सर्गेच्या राज्याचे दार आमच्या जिविता वरवींच उक्ते जातले, आमच्या देखी वरवींच उक्ते जातले. आनी ही जिवीत आनी ही देख म्हळ्यार संवसारांतले कोणाचे दुसऱ्याचे न्हय, पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे जिवीत आनी ताची देख, ताची शिकवण, ताणे दाखयलेली वाट आमी चलप. म्हळ्यार मोगाचे, सोंसणिकायचे, भोगसण्याचे जिवीत. आनी म्हणून आयज जेन्ना ह्या प्रश्नाक उत्तर, जेजू प्रश्न, सर्गीचे राज कोण जोडून घेतलो? आमी जर जोडून घेवंक जाय जाल्यार आमी ती वाट चलोवंक जाय, आमी ते जिवीत आपणावंक जाय. जेजू म्हणत ना कोण घेतलो वा कोण घेवचो ना, पूण जेजू सांगता जो कोण तयार आसा त्या आशीर दरवांडांतल्यान भितर सरप. म्हळ्यार ते त्यागाचे, मोगाचे, सोंसणिकायचे, भोगसण्याचे, एकवटपणाचे, शांतीचे, सवस्तायेचे जिवीत जिवंक. म्हळ्यार जे जेजू जियेला ते भाशेन जिवीत जिवंक, ताका ते सर्गीक दायज फावो जातले. आनी म्हणून हे सगळ्यांक उक्ते केला. आमकां सगळ्यांक आमंत्रण आसा. देवान आमकां आपली भुरगीं केल्यात, पवित्र स्नान घेतला, पूण त्या वरवीं आमकां गॅरंटी ना की आमी सासणाच्या जिवितांत पावतले. त्या उपरांत आमची जबाबदारी ना, जशी आवय बापायची जबाबदारी भुरग्यांक कितें करूं, अन्न, शिक्षण आनी निवार दिवप ना, जोपर्यंत ती त्या वयान पावना, जोपर्यंत ती समजून 18 वर्साची आमी म्हणटा आमी, त्याच्या उपरांत ती आपले जिवीत जिवंक शकता. तेच भाशेन आमची जर एकल्याची जबाबदारी, जर सर्गीच्या राज्यांत आमकां वचोंक जाय जाल्यार आमी एकामेकाच्या जिविता वरवींच एकसुऱ्यापणान कोण वचूंक शकना. आनी म्हणून जर तर जेजून आमचो सोडवंदर आमी मानून घेता, तर ताणें दाखयलेली वाट आमी चलोवंक जाय. आनी ती वाट कसली? सोंसणिकायची, घालतेपणाची. तुम्ही जर समजता तुमकां गॅरंटी तुम्ही सर्गीच्या राज्यात वयतले जाल्यार नियाळ करात, तुम्ही जेजून दाखयलेली वाट चलता. म्हाका जर गॅरंटी आसा हांव सर्गीच्या राज्यांत, असो कोण आसा संवसारांत? असो कोण ना. संवसारांत असो कोण ना की म्हणूंक शकता हांव सर्गीच्या राज्यांत पावतलो म्हणून. पूण हाचो अर्थ असो न्हय की आमी आंतरेक, आमची खास आमी आंतरेकूच दवरूंक जाय, म्हाका पावोवंक जाय. आनी म्हणून आमी दिसा दिसपाटी आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी म्हणून आयच्या शुभवर्तमानांत हो प्रश्न हे दाखयता, हे उत्सुकता सर्गीच्या राज्यांत वचोंक, म्हळ्यार देवाचो सांगात जोडून घेवंक. आनी हे देवाचो सांगात जोडून घेवंक मोगा भाव भयणीनो, आमचेर जर उत्सुकता ना, आमचेर जर आवडे ना जाल्यार आमी थंय चलोवंक सुद्दां आमी पावचे ना, आमचे प्रयत्न सुद्दां नासतले. आयज जर आमच्या
कुटुंबाचे जिवीत आमी जियेता जाल्यार सामाजीक आमी आमच्यो वस्तू जाय आमच्यो गरजो आमी आमच्या मनात धरून त्या प्रमाणे आमी वाटचाल करता जावं आमची जावं आमच्या भुरग्याची जावं आमच्या पुढच्या जिविताची पण तर आध्यात्मिक जिविताचे कितें धार्मिक जिविताचे कितें आत्मिक जिविताचे कितें केन्ना आमी नियाळ करता आणि हे करून आमकां गरज आमचे जिवीत जाय मागण्याचे जिवीत आमी जर तर मागण्याक वेळ देना जाल्यार मुखार भाव आमी संवसाराक बुडोवन आमी आमचे जिवीत संवसारारूच पातळयता आमी जेजून दाखयलेली वाट सोडून आमकां जाय ते भाशेन जियेता जेन्ना एक मनीस मागण्याच्या जिवितांत भितर सरता मागणी करून प्रयत्न करता देव ताचे काळोखी जिवीत उजवाडीत करता ताच्या पावलांनी आपलो उजवाड दाखयता आपल्या उतरावर बी तो ताका मार्गदर्शन दिता ताका भरवसो दिता ताका आदार दिता ताका वाट दाखयता म्हणून जेजू म्हणटा वाट सत आनी जिवीत हांवच जो लोक त्याग करून तयार आसा म्हणून मागणे आमकां त्याग करूंक शिकयता म्हळ्यार आमच्या जिवितांत जे आव्हान येता आमकां जो आमच्या समोर जे आव्हान आसा जे कश्ट आसा ते फुडें करून ताका फुडो जावन मागणे आमकां खालतिकायची मनशा करता मागणे आमकां सोंसणिकायची मनशा करता मागणे आमकां धिराट करता आमच्या जिवितांत जेन्ना आव्हान आनी कश्ट येता तेन्ना आमकां जेजू आमची नदर मारून जेजूचे जिवीत आमकां उक्ते करून जेजू आमकां खालतिकायची मनशा जावंक शिकयता त्याग करूंक शिकयता कित्याक त्यागाचें फळ आमकां फावो जातलें न्हू जो त्याग करता जो कश्ट करता जो मेहनत करता जाच्या जिवितांत शिस्त आसा ताका ताचें फळ मेळटलें आनी हे आमकां मागणे शिकयता आनी म्हणून जेन्ना मागणे त्याग आनी शिस्त आमच्या जिवितांत आसा तेन्ना आमी आपोवप हांवें मार्टिना भाशेन आमी गवाय दिवन फुडें सरता आमचें जिवीत एक उदाहरण जाता दुसऱ्याक न्हू आमी आमच्या जिविता वरवीं आमी जेजू परगटून फुडें सरता हे परगटूंक आमकां उतराची गरज ना आमचें जिवीत पुरो आनी म्हणून भगवान जेरम म्हणटा न्हू दुसऱ्याक जेजूची वळख दिवंक पवित्र पुस्तक उक्तें करून वाचूची गरज ना तुमचें जिवीत जावंक जाय पवित्र पुस्तक बायबल आमचे जिवीत जेन्ना आमी जेजूच्या शिकवण्यार आमी आदारता जेजूची शिकवण आमी जेन्ना आपणायता आमी जेजून दाखयलेली वाट आमी चलता ते सत मानून घेता तेन्ना आमकां ताचें जिवीत फावो जातलें म्हळ्यार सर्गेचें राज हांव सासणाचें सूख आनी ते मरोपर्यंत आमी रावना दर दिसा अनुभवतल्या जशें भगवान मार्टिनान त्याच राती सपनांत जेजू पळयलो ना जेजून दर्शन दिलें अनुभवलो ताणें आनी म्हणून तो जिवीत बदलूंक पावलो आनी जेजूक अनुभवल्या उपरांत दुसऱ्याक ताणें जेजू चर्चा हाडली आपल्या जिवितावर बी आपल्या लेखनावर बी आपल्या शिकवणीवर बी तो गवाय जालो तर मग बाबीनो आयज ह्या दिसाक वांटो घेतना मागुया जेजू लागीं ती कृपा आमकां हे सर्गेचें राज जोडून घेवन जो प्रश्न आसा तो प्रश्न आमी विचारूया जेजू हांव तुज्या सांगाता सर्गे राज्यांत आसतलो वैयक्तीक प्रश्न विचारूया कोण आसतलो याची काळजी करूया नाका हांव आसतलो काय जर हांव आसतलो म्हाका ताचें कितें उत्तर मेळटा ते जेजू आमकां जर एकल्याक दाखय जेन्ना आमी हे प्रश्न करूंक शिकतल्या तेन्ना जेजू आमकां तशेंच सांगूचो ना आमी दारार मारल्यार तो दार उक्तें करतलो आमकां वाट दाखयतलो आमी चुकता जाल्यार आमकां आदार दितलो आनी आपलो सांगात जोडून घेवप आमकांय तो ती आमच्या काळजा मनात उर्बा अंतरेक वाडयतलो तर ह्या दिसाक वांटो घेतना ह्याच देण्यापासून मागुया आमेन आमचो भावाक परगटुया सन्मंता देवा स्वर्गवेदार बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचना आणि जेजू ख्रिस्त ताच्या एकट्या आमच्या सोबीया पवित्र आत्म्याक सभाव आमकां मैदान जपलो पोस करता आनी कष्ट असते ताका पुरस्कार जोडलो तो मैदान आनी केलो तो मैदान केलो तिसरे सामन्यात तो जीवन जालो सगळ्यात चढलो स्वर्गवेदार बापाच्या स्वागतासना देवाची आनी नवीची मनसुकी करून घेतलो सन्मंता पवित्र आत्म्या कबीर सोये भक्तांचे पाकांचे बक्षणे रुळीचे जीवन पर सासनाचे जिवीत आमेन आमची
थोडीशी मागणी आणि भावार्थान देवामुखार दवरूया. सर्गीच्या बाबा, आमच्या धार्मिक फुडाऱ्याने तुझ्या मोगान आपले परजेक वाडो आणि सर्गी राजाचे वाटेर आपली पावलां मारो तांकां आदाराचे जावन तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता. दयाळ बाबा, आमच्या राजकीय फुडाऱ्याने परजेची मोगान सेवा करू आणि धर्मामध्ये अंतर करिनासतना सगळ्यांक एकवटान आणि एकसारान सांभाळून तांकां तुजी जाणवाय दी म्हूण मागता. मोगळा बाबा, आम्ही सगळ्यांनी तुझ्या मोगाचेर पातयो क्रिस्ती मोगाच्या नात्यान फुडें वचूं आणि दर एकल्या सर्गी राजाचे वाटेर हाडून आमकां तुजी गटाय दी म्हूण मागता. कनवळ्या बाबा, जी भाव भयणी क्रिस्ती धर्माचेर आड जाल्यार तांची मनां उजवाडून आणि तुज्या आज्ञा प्रमाणे तांणी जियोन तांकां बरें मोल दी म्हूण मागता. थोडंसं वेळ उगीच लावून आमची वैयक्तिक गरजो आम्ही देवामुखार दवरूया. बोधोया बाबा, विश्वासान केल्ली आमची मागणी तूं दयान आयकून घे आनी सर्गीचे राजाचे दायजी जावन आमी वावरूंक आमकां तुजे कृपेन कर. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. जवाबीने मुझे आणि तुमची मुलीदार सूर पदवीदार देव बापा मानतात असले जाऊन मागा. सर्वेस्वर एकेच बोली बोलवी आमकां तुझे आपणाली परजा तुवें करून घेतला. दयाळपणे तुझे पवित्र सभेक एकवटात आणि शांतीत सांग. हे आमी मागता तुझ्याच पुता जेजूचे नांवी. Service for
तुझे सोबे आसू आमची काळजा उबारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्पराक पवित्र बापा स्वर्गवेद आणि शासनाच्या देवा सर्वकारी आणि सर्वदाय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी आम्ही तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो तुझे सगळे आम्ही जेता भोवता आणि आसा आणि ह्या संसारात असताना नुयच तुझो मोग आम्ही भोगता बगर शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुझ्या पवित्र आत्म्यावरवी जेजू तुवें मरणांतलो जीवन केले ताच्या पुनर्जीवनपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आम्ही घेतला देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो कूट भोगून आम्ही गर्वशान रावता त्या पासून आता देवदूता बरोबर तुझ्या अजपाचे पदवेची दिनवासनी खाजा आम्ही स्तुती गायता तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची खूब आनी प्रबळ आपले कुशीन कश्ट मरण सोसून वयच्या आदी ताणें वडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसान दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेच घेयात आनी खायात ही म्हजी तुमचे पासत समोर तुमची तेच बरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नव्यान ती वाचलो ती आपल्या आशिसान दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले घेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी सासणीक कराराचे पातकांचे बक्षणेच्या तुमचे पासून आनी सोमेस मनशा पासून ते वागवतले हे म्हज्या उडासा करा भावार्थाचो खूब पळोटुया तुझ्या
बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनाचो आमी भक्तीपणी उल्हास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सगळ्यांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधल्या सुमेस्ता पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलोले तुझे पवित्र सोब्याचो उगडास कर आनी लियो आमचे भाग्यवान बाबा डेरेक आमचे गवळी बाबा आनी सगळी नागरिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीक मोगोन वाडय. पुन्हा जीवनपणाचो बरोवन मेल्या त्या आमच्या भाव भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टपतीन मेल्यान सुमेस्तान तुजे परसोळीत मुक्कामोल पडून फावो कर. मा सुमेस्तानाची दया कर म्हूण आमी मागता. अंगवर मेयर देवाचे मे सांगाती भाग्यवान जुजे तिचो पदी भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान एंटोनी भाग्यवान जूड भाग्यवान धर्मतुता आनी सगळो काळी तुका मंडळीया त्या सगळ्या भक्त बरोबर सासनाच्या सुखां आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार पापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजूने शिकलेली मागणी करताना सर्गीचे राग जोडून घेऊन बापा लागीं खालते घेवंक मागोया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज संपला येवं, तुझे खोशी सदांच सदा तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपा वेगळ्याचे संपलाली आनी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची प्रार्थना उपस आनी आमकां कामी पडोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार. दया करून या जिवितात समस्कांनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या संबंधाला जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकूती सर्पांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटोय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूताक मध्ये तुमकां शांती दवरता. तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बारक्यांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचे इश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकाक खुशालकायेन जेजूची शांती दिवया.
जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताका सासणाचें जिवीत आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवन करतलो. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें कापून दिनांका दिले जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्याक भरपूर भलायकी देव आनी सगळे आमचे जिवी तुका मानतात तसले जावचे. आमच्या काळजांची उर्बा अधिक वाडय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र तुमचे आशीर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेत तुमकां धाडटा.